कांय दिसा पयलीं आमी पडंग शेता संबंधी स्पेशल रिपोर्ट तयार केल्लो। त्या बातमी नंतर आमकां खूब लोकांचे कमेंट आयले आणि आता खुद्द गोयचे सभापती रमेश तवडकर आपल्या 100 कार्यकर्त्यांक घेवन शेतान देविल्ले। सामुदायिक पद्धतीन शेती केली जाल्यार पडंग शेता संबंधी प्रश्न सुटूंक येता अशें रमेश तवडकर म्हणटात। आज आम्ही दाबेलांगा म्हणजे आमच्या शेतांक म्हणजे एक दीस शेतांक अशा प्रकारचो कार्यक्रम जो आसा की आमी सामुहीक शेती करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक प्रारंभ करप असो एक संकल्प धरलो आणि आज सुरवात केली आसा। फाटल्याच वर्साक आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन सबंद देशांक म्हणजे प्रत्येक तालुक्यांक प्रत्येक डिस्ट्रिक्टांक फार्मर्स प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन फॉर्म करप असो प्रकारचो एक संकल्प सोडलो आणि ताचोच भाग म्हणून जे आसा न्ही आमी काणकोण तालुक्यांतल्या शेतकऱ्यांनी फार्मर्स प्रोड्युसर कंपनी म्हणजे ऑर्गनायझेशन आमी फॉर्म केल्लें आसा आणि तातूंतल्यान एक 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 शेती समृद्ध कशें जावपाक जाय, शेतकरी कसो समृद्ध जावपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान की पंतप्रधानान तशेंच आमच्या भारत सरकारान आदेश सोडलो ताजोच एक भाग म्हणून जे आसा न्ही आज आमी प्रत्यक्ष हांगा शेतांक आसा। शेतीचेर हांवें खूब प्रयोग केले आणि प्रयोग करता आसतना की आमचे असिस्टंट डायरेक्टर नागेश बाब आसात, आमचे शिवराम बाब आसात, आमी आज प्रत्यक्ष आमचे कडेन जे आसा न्ही की पैंगीणचे सरपंच सविता तवडकर आसात, आमकां आमच्यो सिरसाचे सरपंच बाय सेजल आसात, तशेंच आमचे अक्षता बाय आसात, अंजली बाय आसात, अशा सगळ्या प्रमुख कार्यकर्त्यांक आमी एक आव्हान केलें की हाजे फुडें शेती मदें आमकां म्हणजे जो आमी कालसून आमी रानभाजीचो पूर्ण ऑर्गॅनिक आणि मेडिसिनल व्हॅल्यू आशिल्लो अशा प्रकारचो कन्सेप्ट जो आसा न्ही आमी सबंद गोंया समोर दाखोवपाचो प्रयत्न केलो। ताजोच भाग म्हणून जे आसा न्ही की फुडल्या काळामध्ये ऑर्गॅनिक शेती कशी एस्टाब्लीश जावपाक जाय आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रारंभ आमीच करपाक जाय अशा प्रकारचो संकल्प घेतलो आणि आज आमी म्हणजे बरेच दीस आमी म्हणजे बरेच कार्यकर्ते हे शेत पूर्ण प्रिपेअर करपा खातीर काम करताले आणि तांकां एक आव्हान केलें मी की आमी सगळ्यांनी अशा प्रकारची ऑर्गॅनिक शेती करूया आणि हातूंतल्यान जे पिकता ते आमीच वाटून घेवया आणि ऑर्गॅनिक प्रोडक्ट जो आसा ते आमीच खावया अशा प्रकारचो एक तांकां मेसेज हांवें दिलो आणि त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी तो मानून घेतलो आणि आज प्रत्यक्ष आमी ताजी लाटणी करपा खातीर म्हणजे लावपा खातीर जे आसा आमी हांगा जमले आसा। म्हणजे फुडल्या काळा भितर आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे आमचे जे ऑफिसर आसात काणकोणचे म्हणजे प्रत्यक्ष दोन्ही ऑफिसर म्हणजे काणकोणचे म्हणजे तांच्या मदतीन म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या मदतीन आणि जे प्रत्यक्ष शेतकार कश्ट करपाक तांच्या मदतीन फुडल्या येणारी ज्यो शेती पडंग आसा त्या लोकांक अपील करून जाय की आमी अशो प्रकारच्यो जे सामुहीक शेती डेव्हलप करपाच्या दृश्टिकोनांतलो प्रयत्न आमी काणकोणाक सुरू करपाचो ठरयिल्लो आसा आणि तातूंतल्यान म्हणजे काणकोण समृद्ध जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी विचार करता आणि तातूंतल्यान शेती समृद्ध जावप, शेतकरी समृद्ध जावप, तातूंत ऑर्गॅनिक आमकां प्रोडक्ट मेळप आणि पूर्णपणे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान ऑर्गॅनिक शेती
डेव्हलप करपाचो प्रयत्न आमी सुरू केलो आसा. त्यामुळे म्हज्या सगळ्या काणकोणच्या भावांक हांव अपील करतां, गोंयकडच्या भावांक अपील करतां, आमी शेतीक देंवया. म्हणजे आमी पद हें तें सगळें आमी जेन्ना देंवतले, हांव जेन्ना देंवतलो तेन्ना आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट अधिकारी आसात ते एक्टीव जातले. जर अशा प्रकारच्या शेतांक देंवले आनी तो विश्वास जर सर्वसामान्य शेतकऱ्याक मेळूंक शकता जाल्यारच म्हाका दिसता शेती समृद्ध जावपाक शकता. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न आसा. त्यामुळे सगळ्याक काणकोणच्या भावांक हांव अपील करतां, येणाऱ्या काळा भितर जी काणकोणांत शेती पडंग आसा आनी ती शेती आमी कसोवया आनी त्या शेतींतल्यान बरे तरेचें उत्पन्न येवंक शकता. आज आमकां काणकोण आमी खोतिगांव भागांत म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता, बरेच शेतकरी आसा न्हय भाजी करून जे आसा समृद्ध जाल्ले आसा, जेचे 5 लाख 6 लाख 7 लाख तांचे इन्कम जाल्ले आसा. तांकां थोडोसो आदार जर आमी दिलो, कॉन्फिडन्स दिलो आसत जाल्यार तो शेतकरी परत 10 लाखांचो आसूं येता, तो ताजे फुडें वचूं येता. प्रत्येक मनशाक जर म्हणजे कुटुंब चलयता आसतना जो कश्ट करपी मनीस आसता ताका जर वर्सा माला की एक 5 लाख रुपया ताका मेळूंक शकता आसा जर जायत तो निश्चितपणे आसून शेती कडेन वळटलो. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान सरकारूय प्रयत्न करता, एग्रीकल्चर खातेंय प्रयत्न करता, आमचे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन सुद्दां आमकां खूब मदत करता. आनी सगळ्या प्रकारे तो प्रयत्न आसा तो सामूहीक जावपाक जाय. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान ह्या सामूहीक शेतीच्या माध्यमांतल्यान आमी हे सगळे प्रयत्न यशस्वी करपाक सोदता. त्यामुळे मागता की देवा कडेन की सगळ्या शेतकऱ्यांक आमगे ताकद दी आनी बरे विचार आमचे तकल्यान घाल अशें म्हणून म्हाजे त्या वेळाचेर सगळ्या शेतकऱ्यांक हांव म्हजे वतीन शुभेच्छा दिता. कृषी विज्ञान केंद्र जे आसा ते सेंट्रलायज आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आनी वेगवेगळ्यो व्हेरायटी ज्यो तयार जाता युनिवर्सिटीक त्यो ते ट्रायल घेता. तर आमी आतां आमची पारंपारीक कशी जया ज्योती आनी आमी एड केले कर्जत. तर जयाची जे बी आतां ऑलमोस्ट खंयच मेळना, हेचे शॉर्टेज आसा. सो आमी आतां 3 वर्सां जाले रत्नागिरी 7 म्हणून एक दापोली युनिवर्सिटीची डेव्हलप केल्ली, तेजी ट्रायल आसा. काणकोण बी घेतलेली आसा ती ट्रायल. आनी एकदम तांबडी करडेची आनी आमी पयलीं पांड्यो म्हणटा पळय IR एक तांबडी करडी, तो सेम टायपाची जी जात आसा ती आतां आमी डेमॉन्स्ट्रेट काणकोणाक 3rd इयर चालू आसा. जर ते सक्सेसफूल जाले जाल्यार आमी ते दापोली युनिवर्सिटीक डिपार्टमेंटाक रिपोर्ट दितले आनी तो दापोली युनिवर्सिटीसान जया रिप्लेसमेंट म्हणून आमी ती व्हेरायटी सेम ड्युरेशनाची लागपाक एकदम गोड आनी जे शेतकारान ती वापरले पळय ती आमकां एकदम बरी दिसता. रत्नागिरी 6 आनी रत्नागिरी 7 म्हणून 2 जाती हाडल्यो. त्याच बरोबर आमी काणकोणा एक सह्याद्री सिंदुरा म्हणून एक व्हेरायटी दिली ह्या भाताची ट्रायल करपाक. आनी ताजे बरोबर सह्याद्री संपमुक्ती म्हणून आनी एक व्हेरायटी दिली आसा. ह्यो दोनी व्हेरायटी आमी ट्राय करता. भाताचे वेगवेगळे पद्दतीन अभ्यास करप चालू आसा. कारण ह्यो ज्यो जया ज्योतीच्यो ज्यो जाती आसा पळय त्यो आतां ओल्ड जाल्या, ताजी नवी सीड प्रोडक्शन चालू जालें ना, तो प्रोडक्शन कमी आसा. तर त्या दृश्टीकोनांतल्यान रत्नागिरी 7 ही जात आसा ती एकदम बरी आसा आनी ती हेजे फुडें आमी काणकोणांतल्यान सुरवात केली आसा. नुस्तें प्रमोट करपा खातीर शेतकी खात्याची कम्युनिटी फार्मींग जी आसा येवजण ती राबयता. आतां कम्युनिटी फार्मींग ही खास करून केल्ली आसा जे सेल्फ हेल्प ग्रुपा मार्फत जे आसा युथ्स आसा जावं बाकीचे जे हे आसा एकठांय येवन जे शेती करता ते सामुहीक शेती म्हणटा ते करपा खातीर गोंय सरकार तांकां हें दिता आदार दिता. आतां आदार दिता आसतना तुज्यांनी तेतून भात शेतीची लागवड करूं येता. भात शेती जाली नंतर तुज्यांनी भाजयेची लागवड करूं येता. आनी तिसरें पीक जें आसा तुमच्यांनी अळसाणो जे आसा गोंयांत बऱ्यापैकी डिमांड आसा. सादारण 1 ते 1.5 म्हयन्या भितर ते तयार जाता. सो हें करतले जाल्यार ताका लागणारे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा फेन्सिंग आसा तें तेज्यांनी करूं येता. जावं ताका लागणारी पावर टिलर आसा तरेकवार जी मशिनरी ब्रश कटर आसा ते तेज्यान घेवं येता. ताका आदार दिता. आनी बाकीचे जे आसा ताका जर प्रोसेसींग करपाक जाय आतां तांदळाचें सुद्दां प्रोसेसींग जर करून जाल्यार ताका रेट बरी मेळटा. आनी सराचो जो हें आसा उद्देश आसा तो प्रोसेसींग करपाचो. आमकां जी आमी शेतकारांक आधारभूत किंमत दिता सादारण ताका 25 रुपया आतां जाल्ले आसा डिक्लेअर जाल्ले आसा. सो वेले जे पयशे जे आसा ते आमी जर प्रोसेसींग केले जाल्यार ताकाय ताजो आमकां फायदो जावंक शकता. पूण कांय कारणामुळे थोडे लोक कितें आसा शेत रोवपाक शकना अशें म्हणटात. पूण जेन्ना सरान जें आमकां म्हणलें आयज आपल्या शेत रोवपाचें म्हणटकीर आमी आयज जाय कित्याक आमकांय म्हायती जाणून घेवपाक जाय बाबा शेतान येवन आमी कितें फुडें करपाक शकता, लोकां पर्यंत आमी कशी मॅसेज पावोवपाक शकता ती आमकां जाणून घेवपा खातीर आमी मुद्दम करून आयिल्ले आसा. आनी येवन म्हाकाय खूब उमेद दिसली कित्याक सगळे सराले कार्यकर्ते आसा, थोडे शेत रोवपी आसा, थोडे रोवनासले बी आसा. पूण तांकांय एक मॅसेज पावतली की शेतान जें आसा आमचे ST लोकां खातीरच एक बऱ्या पैकी आसा. सरांनी हें डिसिजन घेतलें आसा. आनी अशें म्हणलें सरान की थोडोसो लोक शेत करता आनी हेजे फुडेंय लोक शेत करपाचे कोणी तरी अशें सपोर्ट आसपाक जाय की दिसपाक जाय आमकां की आमी तेजे मुळे फुडें वचोन हें करपाक शकतलीं. वचपाक सोदना शेतां त्या कित्याक लागून शेतांक जे त्रास जाता न्ही ते आतां खूब त्रास जाता. मेन मागीर कितें जाता जमीन लेवल केली ना एक दुसरी म्हळ्यार उदकाची सोड आनी तिसरी म्हळ्यार रानटी तें जनावर आतां तें जालां न्हू तयार
दुकर म्हणा खेती म्हणा माकड म्हणा मोर म्हणा हे सगळे न्हू जितली नासाडी करता न्हू करून नासता न्हू खूब लॉस जाता. आमी जे कश्ट करता न्हू तितल्यान आमकां आमच्या बल्सांतले पयशे घालचे पडटा तेका. आयज आमी इतले जाण येयले आयज इतले एक दिसा सगळे करताले. फुडें केन्नाय गरज पडली कोणाकूय जर अशें उलो मारलो खंयच्याय कार्यकर्त्याक खंयच्याय गरिबान सुद्दां किंवा शेतकारान गरिबान म्हणना जाल्यार आमी तेंच्या उल्याक साथ दिवन आमी कितलीं जाणां जाता तितलीं जाणां तेंगेले शेता खातीर मदत करपाक आमी हजर रावतली. फक्त तांणी संपर्क साधपाक जाय. इंटेंशन दितल्यात की शेत पडंग उरपाक जायना. शेतकार बेकार म्हणजे शेत सोडून आपूण हांव बेकार हांव कांय करना म्हजे कडेन कांय ना तो गरीब शेतकार हो गरीब उरूं जायना. लास्ट विकाक पडंग शेतां संबंदी आमी एक स्पेशल स्टोरी केल्ली. आज गोंयचो सभापती रमेश तवडकर हेणें पडंग शेतां संबंदी एक वेगळी स्टेप घेतलेले आहा. आज तेणें दाबेलांतलें जे पडंग शेत आशिल्लें ते जवळ जवळ 100 कार्यकर्त्यांक घेवन रोवपाचें कॉमेंस केल्लें आहा. हितून भितर सरपंच आशिल्ले पंच आशिल्ले शेतकी अधिकारी आशिल्ले. ह्या फुडें काणकोणची मॅक्झिमम पडंग शेतां रोवपाचें सगळे कार्यकर्त्यांक घेवन हाती घेतलें अशें ताणें सांगलां. हितूंतल्यान बेरोजगार जे मनीस आहा तांकां शेती कडेन वळोवपाचो प्रयत्न